नमस्कार, पुया प्राइम खबरो। मायनिंग केशीत सुप्रीम कोर्टाच्या निकालाचो फेरविचार जावकूच जाय। मिनेरांच्या खासा बसकेत निर्णय। 30 जूना पयलीं सुप्रीम कोर्टात याचिका। पळयात एक्सक्लुझिव्ह रिपोर्ट। सिंगापुराकडच्यान गोयची पीडब्ल्यूडी घेता उदक सांबाळपाची देख। 35% उदक वाट लावपी गोंयांत गळती देंवोवपाचे सिंगापूर भोंवडे उपरांत पीडब्ल्यूडी मुखार आव्हान। कोकण रेल्वेची डबल डेकर ट्रेन रोखडीच जावेता सुरू। गोय मुंबई मार्गार आरडीएसोन घेतिल्ल्या चाचणेत ट्रेन पास। रेल्वे सुरक्षा आयुक्ताच्या बावट्याची डबल डेकर पळता वाट। फाटल्या सरकाराच्या काळांतल्यो नेमणुको रद्द केल्ले कमर्शियल टॅक्स ऑफिसरांतले बऱ्या उमेदवारांक संद दितले। सरकाराचे हायकोर्टाक उतर। सरकारान रद्द केल्यो 45 नेमणुको। आणि ब्राझील वर्ल्ड कपात जर्मनीक घानान आडायले 2-2 ड्रॉ। अर्जेंटिनान इराणाक मारले 1-0। इंजुरी टायमात मेसीन तोपलो गोल। नायजेरियान बोस्नियाक मारले 1-0। खबर विस्तारान। गोयच्या मायनिंग केशीत सुप्रीम कोर्टाच्या निकालाचो फेरविचार जावकूच जाय म्हणून गोयच्या मिनेरांनी थारायला। गोवा मिनरल फॉर एक्सपोर्ट्स असोसिएशनाचे बसकेत हो निर्णय जालो। ह्या विशीं चर्चा करपाक गोवा मिनरल फॉर एक्सपोर्टर्स संघटनेन खासा बसका आपयली। ह्या बसकेत जाल्ली चर्चा, आयिल्ले मुद्दे आनी थारिल्ल्या गजालींची एक्सक्लुझिव्ह म्हायती प्रुडंटाक मेळ्ळ्या। पळयात एक्सक्लुझिव्ह रिपोर्ट। गोयच्या मायनिंगाच्या प्रश्नाचेर आनीक वाट पळयत बसप परवडपाचें ना। मायनिंग कंपन्यांक ते म्हारग पडूं येता। ह्या निर्णया मेरेन गोयचे मिनेर पावल्यात। गोयच्या मायनिंग कंपन्यांक सुप्रीम कोर्टाच्या निकालाक तेच कोर्टात आव्हान दिवपाचें आसल्यार तांणी तें आतांच दिवप योग्य। वेळ वगडावप कित्याक बरोबर न्ही ताचेर जाल्लो आर्ग्युमेंट पळयात। फेरविचार याचिका घालपाक 30 जून मेरेन मिनेरांक निमणी तारीख। जीएमओएच्या वांगड्यांनी पुनर्विचार याचिका घालपाचें थारायलां। मायनिंग केसीच्या निकालाचेर फेरविचार जावचो म्हूण याचिका। मायनिंग बेकायदेशीर म्हणिल्ल्यान खण उद्देजक बेजार। गोयच्या मिनेरांनी मायनिंगाचेर गोंय सरकाराची भुमिकेची वाट पळयली, पूण आतां राज्य सरकाराच्या मायनिंग धोरणाची वाट पळयत बसप बरोबर न्ही अशें जीएमओएच्या बसकेत थारलें। चडशे मिनेर वाट पळोवपा परस स्वताच हालचाली करप बरोबर ह्या मताचे। जीएमओएचे बसकेंतले निर्णय। सरकाराच्या मायनिंग धोरणाची वाट पळयत रावप ना। मायनिंग उद्योजकांनी आतां स्वता हालचाल करप योग्य। पुराय तरेन राज्य सरकाराचेर निंबून रावप चुकीचें। 2007 उपरांतचे मायनिंग बेकायदेशीर न्ही। लिजाच्या रिन्युअला खातीर मायनिंग कंपन्यांनी हायकोर्टात घाल्ल्या याचिकेचेरूय बसकेत चर्चा जाली। हे याचिकेत मायनिंग लिजांच्या रिन्युअलाचेर कांय आर्ग्युमेंट घाल्यात। मिनेरांचो रिन्युअलांचेर आर्ग्युमेंट। मायनिंग कंपन्यांनी रिन्युअलाक मुजती भितर अर्ज केल्ले। राज्य सरकारान मुजती भितर लिजा रिन्यू केल्ली ना। रिन्युअल जावंक ना म्हूण खण कंपन्यांक दोशी धरचे न्ही। 2012चे खण धोरणा प्रमाण रिन्युअलाचे 6 म्हयन्या भितर निर्णय जावंक जाय। रिन्युअला खातीर मिनेरांनी फी भरल्या, ताका लागून लिजा रिन्यू करची। हायकोर्टात 25 जूनाक सुनावणी जातली। गोंय सरकारा वतीन ॲडव्होकेट जनरल जाप दितलो। सुत्रां सांगतात ते प्रमाण मिनेरांनी हायकोर्टात मोठ्या मोठ्या वकिलांक उबे करपाचें थारायलां। 25 तारखेर हायकोर्टात कितें थारता ते प्रमाण सुप्रीम कोर्टात फेरविचार याचिका वतली। ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट। उदक आयात करून दीस काडपी सिंगापूरकडच्यान गोयची पीडब्ल्यूडी उदक सांबाळपाची देख घेता। नाल्यांतल्या उदकाचो सुद्धा थंय प्रक्रिया करून विलो लायतात। इतले करून नितळसाण गोयच्या नळाच्या उदका परस 4 आंगळा सुबेज। उदक भांगर कशें सांबाळटात। वर्साक 100-125 इंच पावस पडपी गोंयांत असले प्रयोग करून गेल्यार गोंयकारांक 24 वरां उदक कांयच न्ही। 35% उदक वाट लावपी गोंयाक सध्याच्या परिस्थितीत हे प्रयोग कशे परवडटले? पळयात रिपोर्ट। उदकाचो थेंब्यान थेंब कसो सांबाळून वापरचो हें सिंगापुराकडच्यान शिकचें अशें पीडब्ल्यूडी मंत्री सुदीन ढवळीकार म्हणटा। सिंगापुरात जाल्ल्या आंतरराष्ट्रीय परिशदेत गेल्लो सुदीन आयल्या उपरांत प्रुडंटाकडेन उलयलो। उदक कशें सांबाळून वापरचें हाचेरूच ती परिशद। तें चित्र पळोवन तो बरोच भारावला। ताणें आमकां थंयचे कांय फोटोय दाखयले। नाल्यांनी व्हांवपी उदक पसून ट्रीट करून ते परत वापरतात। नाल्यांतले पावसाचें उदक मेमरेन घालून नितळ करपाचो यशस्वी प्रयोग सिंगापुरान केला। गोंयाक ह्यो सगल्यो गजाली परवडपाच्यो नात। कांय गजाली करूं येतात, त्यो बी शारांनी न्ही, एक वेळ गांवांनी अशा मताचेर सुदीन पावला। म्हाका खूब अजाप दिसलें, कारण तांचे जे टॉयलेटीन उदक आसा तें ड्रिंकींग वॉटर आसा। तांची पायपलायन जी आसा ती पायपलायन एक तर कॉपर आसा, स्टेनलेस स्टील आसा आणि काही प्रमाणात
बरे क्वालिटीचे रिजीड पायप्स आसा आनी त्या खातीर ताका लागूनय उदकाची जी नासाडी जाता ती कमी जाल्ली आसा. जे डे टू डे स्टॉर्म वॉटर जे वता, पावसाचें उदक आसूं किंवा इतर उदक, हें उदक ट्रीट करून नाल्यांतल्यान परत पोंडांत सोडप आनी पोंडांतल्यान तें परत सगळे कडेन यूज करप. जे नाले डेव्हलप केल्या ते नाले डेव्हलप करता आसतना कॉन्क्रीट बेस तांणी घेवना, मेम्ब्रेन घातल्या म्हणजे तातूंतल्यान तें उदक फिल्टर करीत सकयल नाल्यांत सोडलां. सुदिना बरोबर हे परिशदेक PWDचो मुखेल इंजिनियर दत्तप्रसाद बोरकारूय आशिल्लो. ओपा सारख्या प्रकल्पांचेर असलो प्रयोग एक वेळ जावं येता. लोकांक पावसाच्या दिसांनी खदू उदक येवपाचें बंद जातलें. सध्या मायनिंग बंद आसा. रित्या मायनिंग पिट्सांनी उदक साठोवन मेम्ब्रेन घालून नितळ करपाचो प्रयोगूय करून पळोवं येता. ह्यो एक दोन शक्यताय सुदिनाच्या दोळ्या मुखार आसात, पूण ते खातीरूय तो म्हणटा इच्छाशक्ती बरीच लागतली. आमकां ओपाक हो मोठ्या प्रमाणात प्रॉब्लेम जाता, कारण त्या खातीर टर्बिडिटी बी आमची ती पावसांत वाडटा, ते खदूळ उदक येता म्हणून. पूण तांणी तो प्रॉब्लेम पयलींच काडला. अशे काही गोश्टी खूब शिकपा सारक्यो आसा आनी ज्यो पॉसिबल आसा आमकां गोंयांत एट विलेज लेवल. हांव सांगूं शकना आतां सिटी लेवलार ते जातले अशें, कारण आमचे मायनींग एरिया आसा, अश्यो गोश्टी मायनींग एरियेन मोठे मोठे पिट्स आसा आनी त्या मायनींग एरियेचे पिट्स आमच्यांनी यूज करूं येता फिल्टर बँड्स घालून आनी तें उदक नाल्यांतल्यान किंवा इतर हातून हाडून प्लांट पर्यंत पावूं येता. ह्यो गोश्टी आमच्यांनी डेफिनेटली करूं येता. गोंयांत ते मुखार आमच्यांनी करूं येता, फक्त डिटर्मिनेशन जाय आनी विल पॉवर जाय. गोंयांत सध्या PWDचें येणावळ नासतना वाट लागता तें उदकूच सुमार 35%. सिंगापुरांत परिस्थिती साप उरफाटी. वर्साची वर्सां वापरून कळमेल्ले गोंयचे उदका पुरवण यंत्रणेक वता वता थंय भोंकणे पडल्यात. तरीकूय गोंयची PWD सिंगापुराच्या पावलार एक सुद्दां पावल यशस्वी करून दाखयता आसत जाल्यार PWD आनी PWD मंत्र्याची तोखणाय जातली. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर लौकीक शिलकार, व्हिडिओ जर्नलिस्ट दिनेश करपे आनी ओमकार फळारी. आता घेऊया एक व्यावसायिक विसव.